चांदोर गिरदोळी डबल ट्रॅकिंग आड गाव बचाव एकवटाची याचिका हायकोर्टान मारली भायर. रेल्वे प्रकल्पांक पंचायत सीआरझेड टीसीपीची परवानगी लागना, कोर्टात स्पष्ट. देशाचे मुक्तीक फक्त काँग्रेसीचेच बलिदान. बीजेपी संघाच्या फुडाऱ्यांक देश मुक्त जाल्लो नका आशिल्लो. संघवाले तिरंग्याक वळखतात आता काँग्रेसीचो आरोप. स्मृती इराणी आणि तिची धुवच सिलिसॉल कॅफे बाराची मालक. जीएसटी नंबर, फॅमिलीच्या धंद्याचे फायनान्शियल स्टेटमेंटाचे पुरावे, एक्साइज खात्याचो हात, गिरीशाचो दावो. रात्या ड्रंक अँड ड्रायव्ह ॲक्सिडेंट वाढले. ट्रॅफिक पोलिसांची अल्कोमीटर मोहीम. टायट जावन गाडयो स्कूटरी चलोवपी 31 जाणां आड केस. जोडलो 3 लाख मायज तलाव. वास्कोचो फामाद दामोदर भजनी सप्ताह आयच्यान सुरू. फुडले 7 दीस फेरी चालू. शेजार राज्यांतल्या भाविकांची सप्ताह गर्दी.